गोंयच्या पद्दतीन पावट्याची उसळ किंवा भाजी कशी करतात ती पळोवया. हेका आमी आवरे म्हणटात. उसळ करपाक हांवें हाफ कप पावट्याची दाळ घेतल्या. ही दाळ हांवें 4 वरां उदकान फुगोवन घेतल्या. थोडीशी सोय आनी कांदो हांवें तांबूस भाजून घेतला. लसणीच्यो पाकळ्यो आनी आले घालून हांवें सोय वांटून घेतल्या. उपरांत फोडणेक थोडीशी सांसवां, जिरें, एक मिरसांग, कढीपत्ता, थोडोसो हिंग आनी एक बारीक कापून कांदो घातला. कांदो बरो तळसून घेवपाचो. एक टोमाट बारीक कापून घातला. टोमाट मोव जातकच तेतून हळदीचो पावडर आनी मिरसांगेचो पावडर घालून मिक्स करून घेवपाचें. उपरांत तेतून पावट्याची दाळ घालून मिक्स करून घेवपाची. चवीपुरतें मीठ आनी थोडेशें उदक घालून ही पावट्याची दाळ 5 ते 7 मिनटां शिजोवन घेता. दाळ शिजले उपरांत तेतून वांटल्ली सोय आनी थोडेशें उदक घालून मिक्स करून घेता. थोडोसो गरम मसालो आनी चवीपुरतें गोड घालता. गोड घातल्यार ही उसळ खूब रुचीक लागता. 2-3 मिनटां शिजयले उपरांत बारीक कापून ओली कोथमीर घालून गॅस बंद करपाचो. ही पावट्याची उसळ तुमी नक्की ट्राय करून पळयात.